मुखेल वोल आनी लोकांच्यो उरपोनची पळोवन तांचे विशीं तो चुरचुरतालो. नियालाक आदार. क्रिस्टियानो रोनाल्डो एका दिसाक दुसऱ्या एका मनशाच्या रुपणें घालून स्पेनाच्या एका वाठारांत फुटबॉल घेवन लोकांक आपणाशी खेळूंक आमंत्रण कोत्ता. पूण लोक ताका वळखना देखून जायतो लोक ताका नाकारतात. एक ल्हान भुरगो ताचेशी खेळटा तेन्ना रोनाल्डो ताका आपलो फुटबॉल दिता आनी आपूण कोण तें दाखयता. ताचें सारकें रूप पळोवन सगलो लोक ताचो फोटो काडूंक धांवून लागीं येता. आयच्या पयल्या वाचपांत होसिया प्रवादी देवाचो शीण इस्रायल पोरचेक खळयता. खऱ्या देवाक वळखनासतना कुड्ड्या देवांक ती बोसतात. भांगार आनी रुपें घालून ती आपणाक देव कोत्तात. खऱ्या देवाक ती वळखूंक चुकतात. पूण शुभ वर्तमानांत देव आपणाकूच पोरचेक दाखोवन दिता आनी खऱ्या देवाक वळखून तीच इस्रायल पोरजां जेजूशी ओडोन येता. इतली तांची असोकताय जेजू तांकां चुरचुरता आनी तांकां आपलो आदार दिता. आमी कोणाक देव म्हूण मानतात? सासणीक तोखता तसले वस्तूंचेर आमी दोळे लावया आनी खऱ्या देवाक मान दिवया. म्हजो ताराव. खऱ्या देवाची ओळख आमी घेवन ताचेशी आमी ओडोन वचूंक आवडयोया.